आयची प्रेस कॉन्फरन्सची माहिती दिली आणि तुम्ही आयले तुमचे माझ्या कडल्यान आमच्या कडल्यान मनापासून तुमचे सगळ्यांचे स्वागत, तुमचे आभार व्यक्त करता तुम्ही हांगा आयल्या बद्दल. आयची जी प्रेस कॉन्फरन्स दवरल्या हे आमचो आय चॅकअप आनी फ्री स्पेक्टिकल्स म्हणजे वखलां दिवपाचो जो कॅम्प आसा ते कॅम्पाची टोटल डिटेल तुमच्या माध्यमांतल्यान मांद्रे मतदारसंघाच्या लोकां पर्यंत पावोवपाचें इंटेन्शनान आयची प्रेस कॉन्फरन्स आमी आयोजीत केल्या. आतां कशें आसा, आमचें जें काम किंवा म्हाजें काम, आमचे फॅमिलीचें जें काम आसता इरिस्पेक्टीव टू एनी पॉलिटिकल गेम ऑर पॉलिटीक इंटेन्शन आमचें काम सतत चालू आसता. इलेक्शन येतात वयतात, पूण आमचें काम सर्वसामान्य लोकां खातीर, बारीक लोकां खातीर, तेंच्या खातीर, तेंच्या बऱ्या खातीर आमचें वावर चालूच आसता. आनी त्याच दृश्टिकोनांतल्यान आमचो वावर आसता. हांव सदांच सांगता, समाजकारणांतल्यान राजकारण हे आमचो ह्यो पायंडा किंवा हे अशें म्हाका म्हाज्या आई वडिलांनी शिकयलें की राजकारण करून राजकारणा खातीर समाजकारण करप ना, समाजकारण करतना राजकारण करप हे आमचें इंटेन्शन आसता. त्याच माध्यमांतल्यान आयज एक मेगा आय चॅकअप आनी फ्री स्पेक्टिकल्स वखलां दिवपाचो कॅम्प आमी आयोजीत करतात. ह्यो कॅम्प आयोजन करपाचें ह्या 10 वर्सान म्हाजी ही तिसरी फावट. दोनदा ऑलरेडी आमी मांद्रे मतदारसंघान तसो कॅम्पाचें आयोजन केलां आनी भरपूर असो प्रतिसाद मेळटा आनी भरपूर लोकांक हेचो लाभ घेतात आनी दिलासो जाता ह्या कॅम्पाच्या माध्यमांतल्यान. आतां एक जर वखल जर तुमी घेतले, चश्मो घेतले, दोनदा डॉक्टरा कडेन वयचें पडटा. तेजे 500 तरी मिनिमम फीज आसता. प्लस कोण जाणटी मंडळी जी आसा तांकां तेंचो वांगडा कोण तरी एकटो आपलो कामाचो दिसवडो घालून तिच्या आपल्या जाणट्या वांगडा तांकां डॉक्टरा कडेन व्हरचें पडटा. तो एक 400-500 रुपया पेट्रोलाचो बी खर्च जाता. आनी वखलां म्हणून जवळ जवळ 3,500 ते 4,000 एक मिनिमम बेसीक जर वखलां तुमी घेतले तर 3,500 ते 4,000 असो एक डेस्पेस येता. आनी खुबशे लोकां कडेन हे वखलांची परिस्थिती आसता म्हणून ते चश्माचे डॉक्टरा कडेन वचना, दोळ्याच्या डॉक्टरा कडेन वचनात किंवा तांकां व्हरपी कोण नासता. हें जाता. आनी प्लस लोकां कडेन पयशे आसता पूण टायम नासता आनी जरी ते दिसना तरी पण ते तशेंच दीस धुकलतात. सो ह्या सगळ्यांचो विचार करून हे कॅम्पाचें आयोजन केलें. ह्यो कॅम्पाचो प्रोग्राम आतां तुमचे फुडें हांव डिक्लेअर करतलो. आनीक प्रत्येक गांवांत म्हणजे मांद्रे मतदारसंघान जितले गांव आसात तितले गांवांतल्यान आमी प्रोग्राम हे करतले, आयोजन करतले. आनीक आमी 4-5 वर्सां पयलीं आमी जेन्ना कॅम्प केल्लो तेन्ना जवळ जवळ 7,500च्या वयर आमी वखलां दिल्लीं आनी त्या माध्यमांतल्यान मोतीबिंदू आसलेले लोक जे आढळ्ळे तेचे आमी काही प्रमाणात 20-25 तरी म्हाका दिसता 26-26 अशी ऑपरेशनां हांवें फुकट केल्ली. जे गरजवंत जे लोक आसात तेंची, जे खरोखर गरीब परिस्थिती आसात तेंची मोतीबिंदूची ऑपरेशनां हांवें म्हाज्या स्वताच्या कामाकशाच्या पयशांन केल्ली. आज ह्या म्हणून आमी तेंच करतले. आमी प्रायोरिटी दितली. आतां सगळ्यांक मोतीबिंदू ऑपरेशन करपाक हे म्हाका शक्य जायना, पूण त्यातले त्यात जे डिटेक्ट जातले, कोणाक कॅटरेक्ट आसा तांकां आमी प्रायोरिटी बेसीस म्हणजे जो व्यक्ती खरोखर जर गरीब आसा किंवा तेचें ऑपरेशन करपी तेच्या घरान कोण कमवतो किंवा कोण ना जाल्यार तेचे आमी प्राधान्य दिवन तेची आमी कॅटरेक्ट ऑपरेशनां करतलीं. आनी आयज प्रोग्राम तुमकां डिक्लेअर करता. पयलो जो उद्घाटनाचो कार्यक्रम जो जातलो तो 8, 12, 21 म्हणजे 8 तारखेक डिसेंबरच्या म्हयन्यान 2021 जातलो. मांद्रेन जातलो, मांद्रे ZB हॉलान 8 तारखेक. तेच्या उपरांत आमी हो टायमींग जे आसतले हे कॅम्पाचे टायमींग 9 ते 5 आसतले. 9 ते 5 आमचे डॉक्टर्स आसतले. थंय तुमकां केस पेपर दिलो वयतलो. केस पेपर दिल्या उपरांत तुमचे 3-4 तरी डॉक्टर्स आसतले. त्या नंबरार जे तुमी डॉक्टराचो कावंटर नंबर येतलो त्या डॉक्टरा कडेन वचपाचें. डॉक्टर जर वखलां जर लागली जाल्यार तो केस पेपराचेर बरयतलो आनी एक लास्ट कावंटर आसतलो तो वखलाचो. ऑन द स्पॉट चश्मा मेळटली. अशें न्हू की बाबा तुमी आय चॅकअप करा मागीर तुमकां आमी धाडून दितले मागीर तुमकां निरोप दितली, अशें ना. ऑन द स्पॉट बऱ्या किंमतीची, बऱ्या कॅटेगरीची वखलां आसतली. दिवंक जाय म्हणून दिना. म्हाज्या मनाक समाधान मेळोंक जाय हे काम करतना. त्या दृश्टिकोनाचेर म्हाजें काम आसता. दिले जाल्यार लोकांक बरें दिलें नाल्यार दिवप ना अशें म्हाजे विचार आसतात. सो बऱ्या क्वॉलिटीची गोल्ड फ्रेम जावं डे एंड नायट जावं
अशी बरी म्हणजे बरे कॅटेगरीची आमी ती वापरतात. सो पयलो आमचो कॅम्प स्टार्ट जातलो मांद्रे गांवाच्यान सुरवात 8 तारखेक. दुसरो कॅम्प आसतलो तो मांद्र्यान आसतलो तो झेडपी हॉलान आसतलो 9 ते 5. सेकेंड आसतलो तो विर्नोडा आसतलो तो माऊली टेम्पल देवूळ आसा, माऊली देवूळ, तेचो जो सभागृह आसा त्या सभागृहान विर्नोडा आसतलो 9 तारखेक 9, 12, 21. तिसरो कॅम्प आसतलो आमचो तुया पंचायत हॉल आसा थंय कॅम्प आसतलो, टायमींग सेम 9 ते 5. चवथो कॅम्प आसतलो आमचो पार्श्या पंचायत हॉलान 9 ते 5. पांचवो कॅम्प आमचो आगारवाडा आसतलो 9 ते 5. आनी नागनाथ देवस्थान आसा ना तेच्या आगारवाड्या नागनाथ देवस्थान आगारवाड्या तेच्या सभागृहान आसतलो. मागीर 6वो कॅम्प आसतलो आमचो हरमला आरंबोल पंचायत हॉलान 9 ते 5, 14 तारीख ती. 13 तारखेक गॅप आसा. 13 तारखेक आमचे एक दीस आमी फ्री दवरला आमच्या डॉक्टरा खातीर किंवा आमची टीम आसतली ताका एक बारीकसो ब्रेक दवरला. सो हरमला आमचो 14 तारीख आसतलो. मागीर मोरजे कळसाचो मांगर जो आसा सभागृह तेंचो तो 15 तारखेक आसतलो, 15 डिसेंबर. मागीर 16 तारखेक मांद्रे. आतां मांद्रे गांव यो व्हडलो आनी एरिया बरी व्हडली म्हणून आमी मांद्रे गांव स्पेशली मांद्र्यान गांवाच्या लोकांची सोय जावपा खातीर खास करून जी वयस्कर जी आमची आजी आजोबा जे आसात तेंच्या सोय खातीर आमी मांद्र्यान 2 कॅम्प दवरले. आनी मांद्र्याचो दुसरो कॅम्प जो जातलो तो 16 तारखेक जातलो आनी तो म्हाळसा देवूळ जे आसा म्हाळसा देवूळ तेच्या सभागृहान जातलो, म्हाळसा देवळाच्या सभागृहान जातलो. मागीर 17 तारखेक केरी आसतलो कॅम्प आमचो 9 ते 5. आनी ती इंग्लीश हायस्कूल हॉल जो आसा इंग्लीश स्कुलाचो हॉल आसा तांकां थंय आसतलो आमचो हॉल. आनी लास्ट आसतलो आमचो पालया 18 तारखेक आसतलो 9 ते 5. आनी तो आसतलो जी आमची भुमिका वेता जे मंदीर आसा तेच्या सायडीन आमची धर्मशाळा जी आसा त्या धर्मशाळेन 9 ते 5 पालया 18 तारखेक आसतलो. अशे आमचे टोटल 11 कॅम्प आमी 10 कॅम्प आमी टोटल आयोजन केल्ले आसा. आनी ही जी डॉक्टरची टीम आसतली ती एकदम प्रोफेशनल टीम आसा. 3-4 डॉक्टर हे म्हणजे असले व्हडले कॅम्प तेंच्यांनी कॅम्पाच्या तेंच्या सकयल तेंची कॅम्प तेंचेर आयोजीत केल्ले आनी भरपूर असो एक्सपिरियन्स आसलेली ही जुनी टीम आसा डॉक्टरांची. आनीक तुमचे आमचे जे रिपोर्टर भाव आसात तुमच्या इलेक्ट्रॉनीक आसूं या प्रिंट आसूं ह्या माध्यमांतल्यान लोकांक आमी ही मॅसेज आनी हो मांद्रे मतदारसंघाच्याच लोकांक मर्यादीत आसतलो. तशें भायल्या मतदारसंघाच्यो कोण जर व्यक्ती येयली आनी गरजवंत आसात आमी ताका परतून काडचे ना. पूण दीस कॅम्प इज स्ट्रिक्टली फॉर मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी पीपल. आनी ह्यो कॅम्प जो आसतलो ती मांद्रे मतदारसंघाचे कोणीय घेवपाचो. हांगा पॉलिटिकल बंधन ना, अजिबात ना. जेका दिसता की म्हाका ह्या कॅम्पान वचून म्हाका तेची फॅसिलिटी घेवपाची आसा त्या व्यक्तीक तो वेलकम आसतलो. आमी बऱ्या मनान वखलात. आमचे पॉलिटिकल पार्टी ही काँग्रेस पण आमची विरोधी जी पार्टी आसा त्या पार्टीचे वोटर्सांनी सुद्दां येवपाक हांगा हरकत ना, तिची बंधन ना किंवा तांकां थंय दुय्यम दर्जे वागणूक बी तशी काय मेळची ना. व्यवस्थीत मान सन्मान सगळ्यांक मेळटलो. ह्यो एक उपक्रम जो आसा जो एक सामाजीक बांदिलकी जो जाणीव धरून ह्यो उपक्रम आमी हातीन घेतला. पॉलिटिकल हांगा आमचे एजंडा ना. सो बारीक लोकांक ह्यो हेल्प जावपा खातीर. आनीक तुमकां म्हाका सांगपाक आमकां जे 2 कॅम्प आमी केले अभिमान दिसता सांगपाक. म्हणजे इतले अनुभव आमकां मेळ्ळे कळ्ळें न्हू. म्हणजे जी आमची वयस्कर मंडळी आसा अक्षरशः दोळान तेंची दुकां सुद्दां काडलेली आसात तेन्ना तांकां पयलीं दिसना आनी आमच्या कॅम्पाच्या माध्यमांतल्यान तांकां चश्मा येता आनी सडनली तांकां दृश्टी तेंची क्लियर जाता. दुकां जाणटे मंडळी काडलेली आसा. एक अनुभव तुमकां हांव सांगता. मांद्रे कॅम्प जाल्लो एक जाणटी बायल आहली तिका 5-6 वर्सां सारके म्हणजे कमी दिसत गेल्ले तिका आनी तिका व्हरपी कोण नासलो किंवा काही कारणा खातीर ती वचोंक ना. सो तिका आमी जेन्ना चश्मा दिले तिणी पयलीं म्हणून आपल्या नातवाक आपय म्हणून 5-6 वर्सां त्या आमच्या आजयेन नातवाक पळोवंक नासलो. चश्मा दिसल्या उपरांत नातवाक तेणी पळयला. नातवाक आपले घट धरला आनी दोळ्यांतल्यान तिचे आश्रू व्हांवपाक लागले. इतलो भावूक असो तो हे आसलो टायम आसलो. आमी ते सगळे पळोवन भावूक जाले. आनी हेच जाय आमकां समाधान
लोकांक म्हणजे कॅम्पाक येतात तुमी चश्मो घेतला बरा आमकां वोटींग करा हांव इलेक्शन अजिबात ना. आमकां फक्त ह्या सगळ्या लोकांचे जेन्ना आमी ही सर्वीस दिता लोकां खातीर तेंचे एक बरें उतरां आनी आशिर्वाद हेच आमकां भरपूर खंय तरी म्हाजें एक प्रामाणीक ठाम मत आसा की बरें केल्यार बरेंच मेळटा. सो आमी बरें करतात आनीक मेळटले ना मेळटले तेचे आमी विचार न करता आमी बरें आमी पावल एक ह्या समाजा खातीर आमच्या आमी घालतच रावतले. विचारपाचें आमकां प्रश्न ना ना विचारू जाल्यार विचार 12-13 2 दीस ना 13 तारीख ना फक्त 13 8 मांद्रे 9 विक्रोडा 10 तुये 11 पार्शे 12 आगरवाड्या 14 हरमल 15 मोर्जी 16 मांद्रे 17 केरी 18 पाली. फक्त मांद्रे आमी 2 कॅम्प दवरले एका जागेर. सचिन आता तुम्ही कितली वर्सां हे आमचे काँग्रेसचे काम करतात कसली फळाची अपेक्षा दवरिना पूण खंय तरी दिसता काँग्रेस पक्षान तुमची दखल घेवची आनी तुमकां उमेदवारी दिवची. गेल्या पोटनिवडणुकीक किंवा तेच्या पयलीं जी निवडणूक जाली 2017 थंयसरय तुमकां झुडवत दवरल्या पूण ह्या निवडणुकीन तुमकां तिकीट मेळटली असो युवकांचो एक ठाम विश्वास आसा. त्या संदर्भात तुमचें काय म्हणणें? हांव सदांच एक ऑप्टिमिस्टीक पर्सन म्हणजे पॉझिटिव्ह विचार करणारो मनीस हांव 17 जेन्ना तिकेटीक हांवें काँग्रेसी कडेन दावेदारी केल्ली तेन्ना म्हाजें ठाम मत आसलें की म्हाका तिकीट मेळटली. 19 म्हाजें ठाम मत आसलें म्हाका तिकीट मेळटली. तशें हे 22 इलेक्शन जें आसा म्हाका म्हाज्या पक्षाचे लिडरांचेर भरपूर विश्वास आसा आनीक फाटले जे अनुभव तेंचे कडेन आसात. कशें जालें 17 तिकीट रॉंग मनशाक दिली तेणे कसो विश्वासघात केलो. 19 सुद्दां ते तसो कॅन्डिडेट लोकां पर्यंत टायम कमी आसल्या खातीर जावं किंवा आनी बाकीची कारणां जावं आमचे डिपॉझीट जप्त जाले. सो हे 2 इलेक्शनाचे अनुभव आमच्या पक्षाच्या लिडरां कडेन आसा. सो पक्षाच्या हिताच्या खातीर हांव म्हणिना की म्हाज्या पॉयंट ऑफ व्ह्यूंतल्यान म्हाज्या बेनिफीट खातीर म्हाका तिकीट दी म्हणून पक्षाचें हित विचार करून तेंचेर उमेदवारी दितले अशें म्हाका खात्री आसा. आनीक म्हाजें जें काम जें आसता हांव सदांच सांगता देवान सुद्दां म्हाका हेजेर येवन सांगलें सचिन तुज्या नशिबान राजकारणांत यश ना तरी आसतना म्हाजो जो ह्यो स्वभाव जो आसा हें काम करपाक दुसरें धडपडपाक तो म्हाजो पॅशन म्हणटा जो पर्यंत सचिन परबा कडेन हेल्थ आनी वेल्थ आसा तो पर्यंत इरिस्पेक्टीव टू एनी पॉलिटिकल गेम म्हाजें वावर चालू दवरतलो. 2019 नंतर काँग्रेस हांगर अस्तित्व संपुश्टात आयिल्लें आनी ती तुमी स्वताच्या बळार खंयच्या पक्षाचो म्हणजे काँग्रेस पक्षाचो आर्थीक पाठबळ न ह्या फावट पक्ष जो आसा पक्षाचे लिडर आसात हे सचिन परबाचेरच विश्वास दवरतले आनी म्हाका तिकीट मेळची. हांव तें नॅगेटीव म्हाका मेळची ना हांव कितें करतलो तेचेर हांव वचना. आय एम व्हेरी मच शुअर 100% म्हाजें जें काम आसा म्हाजें जें लोकां पर्यंत जो एप्रोच आसा कळ्ळें न्हू खंयच्या पक्षाक असलो उमेदवार नाकारतलो ह्या फावटी तरी. हालींच खंय तरी वॉट्सॅपार एक आपले पोस्ट हे जाल्ले पब्लीश जाल्ले की भाजप आपले सॉरी काँग्रेसची जे तिकीट आसा ते दुसऱ्या कोणाक तरी म्हणून हाचेर कितें म्हणून? आतां कशें आसता वॉट्सॅपारचे पोस्ट म्हाका दिसता फॅक्ट कमी आनी गैरसमज निर्माण करपाचे जास्ती जाता तेचेर विश्वास दवरिना. हांव वॉट्सॅप ह्यो एक एंटरटेनमेंट किंवा संपर्क एकामेका कडेन दवरपाचो भाग ह्याच मर्यादेन वॉट्सॅपाक दवरता. तेचे हांव वॉट्सॅपार जे येता ते हांव सिरियसली अजिबात घेयना. मोर्जी जिल्हा पंचायत सदस्य सतीश शेटगांवकर आता काँग्रेस पक्षान येयला आनी तो म्हणटा की तिकीट ही आपणाकूच मेळटली. ह्या संदर्भात काय आतां कशें आहा जो भुरगो समज एग्जामीक बसता तेका जे विचारशात तूं फेल जातलो काय पास जातलो तो पासूच जातलो म्हणटलो न्हू. सतीश आतां काँग्रेस इलेक्शन आसतना 1 म्हयनो आसतना काँग्रेसीन एंट्री केली तेणी. सो खंय तरी तेका दिसता आसतलें तिकीट तेका. पूण म्हाजें इतलेंच आसा सतीश काँग्रेसीन आयलो आमी स्वागत केलें खंय ना खंय काँग्रेसीक पक्षाक सुद्दां तेजो फायदो जातलो. पूण इतलेंच मागता की जर तिकीट इतराक गेली तर तेणी काँग्रेस पक्षा बरोबरच रावपाचें अशें तेच्या कडेन अपक्षा बाळगता.